हॅलो. हो व्हिडिओ करपाचं कारण म्हणल्यार हे म्हणजे फाटल्यान प्लांट दिसता MRPPL आणि दुसरो रिस्पॉन्सिबल पर्सन गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. मुद्दमूच हो व्हिडिओ पळयाक. 31 डिसेंबर 2025 व्हिडिओ काडटना आमच्या दोळ्यान धुल्ल वयता. टायमींग तुमी पळोवपाक शकता. हो सकाळच्यान चालू आसा. सोंसपाक जायना कितें आसा तें. पूण कितें रिस्पॉन्सिबल कितें तुमी आतां एक्शन घेवपाचो टायम येयल्लो आसा बाबा. चल्लां कितें. पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक कॉल केलो ते वचान ते रिवर्ट बॅक करिनात. आतां हें कितें आमी करपाचें कितें रे बाबा. हो एवरी डे तुमी सपोज असो MRPPL असो धुल्ल धाडटा. ही धाकटी चिमणी पळय ही आनी ही एक आसा आनी ही आसा. हें कितें आमकां मरपाचें. आमच्या गांवांत आमी मरपाचें. आमी एक टायमार बाबा एकूच रिजना लागून आमी कंट्रोल करून आसा बाबा. खंय तरी गांवांचे लोक हांगा पोट भरता. हेंच्या पोटा लागून आमी मरपा मरे. मरपाचें काय कितें. आमी तुमकां सांगून थकले. कितें करपाचें जाता तुमी सांगात. कितें करपाचें. हें कितें. हो फूल आमच्या गांवांत येता. हे सायडीन हो पळय दोळ्यान वयता तसो काडटा हांव व्हिडिओ. एवरी टायम फक्त आमी व्हिडिओ काडपाक उरल्या कितें हांगा. हे पळय हे सायडीन गांव आसा. हें कितें 500 मिटरां भितर आसा ही. ऑलरेडी कितें कंप्लेन करपाक आसा त्यो लिगली कितें आसा तें केलां आमी. गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड MRPPL केला. मल्टिपल कंप्लेन्स केल्याक. आनी तुमी आमकां कितें काय म्हणल्यार आमच्या गांवांच्या लोकांक हें दिता हें. मातशें एक्शन घेया हेजेर. CM प्रमोद सावंत तुमकांय रिक्वेस्ट करता. तुमकांय हांवें ईमेल केल्लो आसा. एक्शन घेयात. आतां मेन म्हणल्यार ह्यो ज्यो दोनूय रिस्पॉन्सिबल पार्टीज आहा मांडवी रिवर पॅलेट्स प्रायवेट लिमिटेड आनी गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. हांकां हांव लास्ट 1 वर्स जालें. जानेवारीच्यान आमी कितें आसा ते लेटरां करीत आसा. कंप्लेंट्स जावं ते MRPPL कंप्लेन केला आमी. गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक कंप्लेन केल्या. जांकां CC करपा आसा लायक CMO म्हणल्यार CM गोंयचे CM प्रमोद सावंत तांकांय हांवें लेटर केल्ली. आनी दुसरी म्हणल्यार आतां पळयात मेन म्हणल्यार सांगपाक गेल्यार हांगा हेंचे एनवायरमेंट एसेसमेंट रिपोर्ट आसा जो MRPPLचो तुमी पळोवपाक शकता. तितून भितर तेणें डायरेक्ट बरयलां. हांव तें वाचून दाखयता एकदां. प्लांट वॉज इस्टॅब्लिश्ड इन 1979. इट डजंट हॅव एनवायरमेंट क्लियरन्स. Reference to SO 2215 dated 7 June 2024. Project or activity under 2 primary processing pellet plant require environment clearance under category B for all the standalone pellet plant irrespective of capacity. And second point is it doesn't have NOC from State Fire and Emergency Department. There is no STP plant. And there is no display. There is no online display board at the entrance of the plant. ओके. अशेंच खुबशे नॉन कंप्लायन्सीस आशिल्ले जेन्ना हांवें मेन स्टार्टींग हांवें कंप्लेन घातली हेजेर. जशें की सांगपाक गेल्यार दुसरें म्हणल्यार हें कंटिन्युअस एमिशन मॉनिटरींग सिस्टम जो आसा तोय नाशिल्लो तेंगेलो. एमिशन कंट्रोल कितें आसा पार्टिक्युलेट मॅटर जावं ते सल्फर डायऑक्सायड नायट्रोजन डायऑक्सायड ते पोल्युटींग गॅसीस आसा ते सुद्दां डिटेक्ट करपाक हेंचे कडेन कांयच नाशिल्लें. आनी ते जोरान चलयताले. ही इंडस्ट्री आसा न्ही हे प्लांट आसा ते जोरान चलयताले. आनी फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता आजुनी सकाळीं हांवें एक व्हिडिओ काडलेलो. आतां तुमी अटॅच केला तो पयलो आसतलो आनी कालय काडला. हितून भितर खुबशे जे बाबा तुमी कंप्लेन्सीस फॉलो करना तरी पूण जोरान चलयता. हे पयलीं 23 तारखेर इन्स्पेक्शन आसलें पर्सनल इन्स्पेक्शन. थंय कितें आसा ते एविडन्सीस कितें तें सांगलां बाबा सिन्स आमच्या गांवाचे थोडे भुरग्यांक कामाक आसा तुमी कंट्रोलान चलया ही नाल्यार आमकां मुखार एक्शन घेवपा पडटली. आतां तुमी जे हांगा कन्सर्न टू ऑपरेट दिला तांकां हे कन्सर्न टू ऑपरेट तुमी पळोवपाक शकता. 2000 till 29 2034 दिलां. आतां केन्ना दिल्लें हें 25 नोव्हेंबर 2019 दिलां हें. हेज्या पयलीं आमी जेन्ना फर्स्ट इन्स्पेक्शन मागलें 5-6 केसां नॉन कंप्लायन्सीस आसा. आतां नॉन कंप्लायन्सीस आसतना हें प्लांट कशें चलता म्हाका खबर ना. आनी कंट्रोलान कशें चलना हें फूल ऑन चलता. हांवें कालय एक कंप्लेन केल्या पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक बाबा हेजेर कितें एक्शन घेयात. आमकां आमच्या गांवांत बरे भशेन श्वास घेवपाक दियात. पूण हेजेर कोणाचो हात आसा हो क्वेश्चन आसा. कित्याक आमचो लोकल
मिनिस्टर श्री सुभाष शिरोडकराक आमी लास्ट टायम जेन्ना आमी पिसफूल प्रोटेस्ट केलो फेब्रुवारी तेन्ना लेटर केल्लें खंय तरी तें आमकां कॉम्प्रोमायज करपाक सोदतालो पूण आमी तें करनासतना 100च्या वयर लोकांनी आमी सोमाराचो दीस आशिल्लो आसून आमी थंय पिसफूल प्रोटेस्ट केलो एक फॉर्मल लेटरूय दिल्ली आमी MRPPLाक बाबा पोल्युशन कंट्रोल कराक ते थंय बसून सांगता पोल्युशन गांवांक जायना खंय हांवेंनूय तांकां रिप्लाय केल्लो गांवांत येवन पळयाक कितें सिच्युएशन आसा तें गांवांचें थंय बेश्टे खुर्च्यो गरम करूं नाकात पयर 23 तारखेर एक आमचो पर्सनल हियरींग आशिल्लें तेजो हो रोजनामा तेजो थंय हांवें म्हाजे सायडीच्यान कितें सांगपा आसा तें सांगलां आनी थंय येयल्लो तो रोहन आंगले हो MRPPL चलयता अमोल शिरवाळकर तोय चलयता तशेंच मेंबर सेक्रेटरी गीता नागवेकर आशिल्ली तेंच्या मुखार आमचें कितें मांडपा आसा तें आमी मांडलां पूण हो खूब हाय टायम आसा कित्याक सोंसपाक जायना हे पळय हो आवाजूय दिसाचोय चलता आवाजूय चलता हें सगळें हिसपा भायर चल्लां आनी आमचे गांवांत आमचे भुरगे आसा आमचे जाणटेले आसा हेंकां त्रास जाता घरांक दारांक सगळे त्रास जाता म्हणून हो मुद्दमूच व्हिडियो कित्याक काडला कितले अशे नॉन कंप्लायन्सीस आसा हांगा तरी पूण ही कंपनी बिंदास कशी चलता कोणा फेवरान चलता आतां TAC रिपोर्ट आसलो हो तेंगेलो MRPPLाचो हो रिपोर्ट TAC रिपोर्ट हितून भितर डायरेक्टली कितें सांगलें तेणी की युनीट प्रोड्यूस आयनोर कितें आसा तो 1.8 MPP आनी इज लोकेटेड विथीन 500 मिटर्स फ्रॉम द युनीट सो 500 विथीन द युनीट आनी तेणी सांगलां की हे बाबा हे रेजिडेन्शियल एरियेन पडटा रेजिडेन्शियल एरिया पडटा जाल्यार बाबा ती नॉयज पोल्युशन सुद्दां ते एक्सीड करता हांवें तें सगळें अटॅचमेंट तांकां दिलां तरी पूण हेजेर एक्शन कित्याक जायना म्हाजो हो क्वेश्चन प्रमोद सावंत CM ऑफ गोवा प्रमोद सावंत तुमकांय आसा गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड तुमकांय आसा कित्याक लास्ट टायम फायराचो इन्सिडंट थंय जाल्लो हांगाय जावपाक शकता आमच्या गांवांनी त्रास जावपाक शकता सो हेजेर इमिजिएट एक्शन जावपाक जाय आनी आमकां खंय तरी न्याय मेळपाक जाय थँक्यू